जुजे कुलास जो ह्या पेंडेमीक ह्या महामारीच्या काळांत आमकां इगर्जेन भितर घेवंक मागीर ती 2 मिसां आसूं वा 3 मिसां आसूं मोगान येतालो आनी सदांच उदारपणान ही सेवा तो करतालो आनी पासत आमच्या मनांत आसलें ताका एके भाशेन ताचो सत्कार करूंक तो सत्कार करूंक आमच्या मनांत आसलें पूण फावो तो सहयोग आमकां हे महामारीक लागून मेळ्ळो ना. आमी संगिताची सांज करपाची आसल्या तिवूय बीन आमकां करूंक मेळ्ळी ना. हाका लागून हो ताचो सत्कार करपाक आमकां फाटीं उरलें. आमच्या मनांत तें सदांच आसलें पूण आयज आमी हो सहयोग घेता आनी ह्या आमच्या भावाचो आमी हो सत्कार करता. जुजे कुलास आमच्या फिरगोजेचो वांगडी पाशिकवाड्यांत तो रावता आनी सद्दां मिसांत तो वांटो घेता. ताका दिसपट्टी मिसाक येवंक आनी मिसांतल्यान दीस सुरू करूंक ताका भोव आवडटा आनी मानता. एक बरो मनीस जाच्यान जायतें बरेंपण आसा, जायतें उदारपण आसा आनी एक शिस्त सांबाळपी मनीस. आनी जेन्ना आमी जायते फावटी घडयेक ताचेर रागार पासून जाताले कित्याक तो जायतें आमकां सांगतालो पूण ताका शिस्त जाय, डिसिप्लीन जाय आनी ताच्या जिवितांत ती शिस्त आसा आनी दुसऱ्यां कडल्यानूय तो शिस्त एके भशेन आपल्या सादेपणांतल्यान मागूंक सोदता. आयज ह्या आमच्या बाबा पासत देवाक आमी आर्गां दिता, देवाक आमी दिनवासता आनी जो गूण ताचे लागीं आसा, जे शेगूण देवान ताका दिल्या ते सदांच दुसऱ्यांची सेवेक ताणें करचूंक आनी भशेन आपलें जिवीत देवाक आनी बाबा भयणीक मानता तशें करूंक ताका आमी पवित्र आत्मो भरपूर मागुया. आनी ह्याच मनान हांव तुमचे मुखार दवरता आमचो भाव जुजे कुलास. आमी ताचो सत्कार करता. आमी सगळीं ताका ताळयो मारून आमी ताका शाबासकी दिवया. पयलीं तरी हांव दोनूय देवाक हिंगा आजीर आसतना हांव दोनूय देवाक आर्गान दिनवास दिता. कित्याक तेणें आज हो सोबीत दीस आमकां फाव केल्ल्या पासत आनी आमकां सगळ्यांक हिंगा ह्या देव मंदिरान आमकां एकठांय केलेल्या पासत दोनूय जेजू तुका हांव आर्गान दिनवास दिता. पयले सुवातेर हांव फादराक काळजांतल्यान चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेज्याच उतरान हांव हें सगळें काम करूंक म्हाका बरें मन मेळ्ळें आनी बरे सहजकायेन हें म्हाका काम करूंक म्हाका आदार मेळ्ळो. सदांच तो म्हाका गायड करतालो. कितें हांवें मिस्टेक बी केल्यार रोखडोच म्हाका तो सांगतालो पूण हांव तेजे सांगलेल्या उतरांक नियाळ करतालो आनी वेव्हारांत घालून हांव चिंततालो. त्या हे भाशेन चिंतून म्हाका कळोन येयलें
की हांव केन्ना रिडींग बी कोत्ता तेन्ना चुकात जाता म्हूण तेन्ना ताणें म्हाका बऱ्या उतरांनी म्हाका सांगिल्लें आनी हांवें आज पासून तेज्या उतरां नियाड करून वेव्हारांत घालून आज म्हाका बरें रिडींग करूंक देवाचें उद्दोर पुरगटूंक म्हाका तेज्याच आदारान म्हाका हें व्हड मेळ्ळें. तेच भाशेन हांव आज हांव हिंगा उबो रावतलो म्हूण हांवें चिंतूंक ना, पूण हांवें मॅसेज बरोवंक बी हाडूंक ना. पूण हांव काळजांतल्यान आमच्या सगल्या मेंबरांक, सगळे ग्रुप आहाय ते PVC मेंबर, देवसंदेश आनी हे सगळे हे ग्रूप आसाय तांकां हांव सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें म्हणटा. कित्याक तेमी म्हाका सदांच आपलो वार, म्हजो वार फुडें व्हरून तेमी म्हाका सदांच आदारान तेंको दिल्ले पासत. आनी निमाणे सुवातेर हांव काळजांतल्यान सगल्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी फादरान हे आमचे 8 वर्सां इगोर्जेन बरो वार करून आमकां एक आपलो खरो मोग तेणें आमच्या काळजान रिगयलो. तेच भाशेन हांव सगल्यांक तुमकां चडान चड देव बरें करता. आनी तेच भाशेन आमच्या फादराक विलियमाक मार्टीन आज तो हिंगा ना, पूण ते सगल्यांक हांव तांकां सगल्यांक देव बरें करता. आमचो साकिस्तांव कालूस चालू आनी आमचो नाजरेत ताकाय हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेमी म्हाका जायतो आदार दिला. कित्याक कोरेजमा दिसांनी हें केन्नान तेमी म्हाका दाखयलां कितें जेजूचें कितें भाशेन हें करूंक जाय आनी हें करूंक तेंचो जायतो तेंको म्हाका आसा. तेंकाय सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें म्हणटा. आनी सगल्यांक आमच्या इगोजेच्या सगल्यांक लोक हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. बाब जुजे आमचो खुशाल, ताचे बरोबर ताचे पासत आमी सगलीं खुशाल. पूण आतां ही आमची खुशाल जाल्लीं काळजां जोड जावंक पावल्यात. कित्याक आमी उंबऱ्यार आसा उबीं आमच्या मोगाच्या पादविगाराक फादर आवेक आदिवस करपाच्या. 8 वर्सां एक बरो गवळी कसो प्रमाणीकपणान, सुडसुडायेन, उमेदीन ताणें आपले पोरचेक बरो चोरो दिवंक वाबुरलो. ताचे गूण हांगा हाजीर जालोल्यांक आमकां सगल्यांक सिद्ध आनी थावे जाल्यात. आनी एक म्हणटा तो आमी आतां पळयला, वेचे पयलीं देखून उपकारी मन, दिनवाशी मन, दुसऱ्यांक सतपार करपाचें मन ताचें आसलें. तर फादर आतां तुजी बारी. सगल्यांक तुवें देव बरें करूं म्हणलें, उत्तेजन दिलें, उपकारी मन दाखयलें. ह्या वेळार सगल्या माजोडकाराच्या नांवान आमी तुका उपकारी मन दाखोवंक सोदता. देखून आमी तुजो एक ल्हानसो सत्कार करूंक सोदता. तर मागता तुजे लागीं तुवें फुडें सरून ह्या कदेलीर तुजी बसका घेवंक. दामोदर मावजो हाका आमी सगलीं वळखतात. ताणें आपल्या लेखांत अशें उद्गारलो, आमकां सुपरमॅन पाद्री नाकात, पूण लोकां मोदें वावरून लोकांचे जावन पावद्री जाय. आनी होच तो फादर आवे विशीं म्हणटा. तर फादरान आमचे मोदें रावून आमचे सारको जावन आमकां ताणें जायतें मार्गदर्शन आनी बरी संवय दिली. देखून ह्या वेळार फादर तुज्या सगल्या बरेपणा पासत जें तुवें आमकां दिलां ताचे पासत आमी तुजो सत्कार करता. मागता फादर विलियमा लागीं आमचो फादर आवेचो सत्कार करूं.
8 वर्सां जायतें वादळ मोर उपरासलें, पूण कितें जर तर आमचेर चुकलां जाल्यार माफीच्या मोनान आमी तुका हो आमचो तुरो भेटयता आनी जो मोग आसा तो सदांच वाडूं म्हूण आमी मागता. आनी एक ल्हानशी मोगाची भेट आमी सगल्या माजोडकरेच्या नांवान तुका दिता. देव बरें करूं फादर. आतां आमचो पातकूर 2 उतरां हांव सांगतलो. मोगाळ भावा भयणांनो, बरयलेलीं उतरां बुकारूच उरतात, पूण काळजांतले उद्गारल्या उपरांत काळजा मनाक ते लागतात. पाद्री आवे मारिया आफोन्सो 8 वर्सां आमचे फिरगोजेंत आसलो आनी ह्या 8 वर्सांचेर नियाळ करतना जायतो बरो वावर ताणें आमचे फिरगोजेंत केलो आनी ताचो वावर तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयला. जायतो प्रभाव पाद्री आवे मारियान आमच्या जिवितांत केलो आनी जे शेगूण आमच्या जिवितांत आसले ते भायर काडूंक तो वावुरलो. वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत करून ताणें आमच्या जिविताचेर जायतो प्रभाव केला. म्हाका पाद्रे आवे 3 वर्सां मेळ्ळो. हांव पयलोच यादनीक जावन माजोड्डा पॅरीश म्हजी हनीमून पॅरीश आनी म्हाका एक बरो हनीमून पार्टनर मेळ्ळो म्हूण खात्रेन म्हज्यान म्हणूंक येता. फाटलीं 3 वर्सां जेन्ना हांव पाद्रे आवे मारिया आफोन्सो बरोबर आसलो, बरें मार्गदर्शन म्हाका ताणें फावो केलो. जेन्ना हांव चुकतालो, वायट रस्त्यार वेतालो, शिकून म्हाका शिटकावणी दिवन ताणें बऱ्या मार्गार हाडलो. कसोच सहकार आदार जावो आसलो जाल्यार ताणें म्हाका तो दिलो. म्हजो व्हडलो भाव कसो, म्हजो बापूय कसो, बरें मार्गदर्शन ताणें म्हाका फावो केलें. आनी हें म्हजें मुणयारपण हे तुमचे फिरगोजेन चलयतना जायतो सहकार ताणें म्हाका दिलो आनी म्हजें यादनिकी मुणयारपण तुमचे फिरगोजेन गिरेस्त केलें. ह्या देण्या खातीर हांव पाद्रे आवे मारिया आफोन्सोक काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. फाटलीं 8 वर्सां हे फिरगोजेन जायतो वावर ताणें केलो. न्हू एक विगार कसो, पूण ताच्या बुजांचेर दुसरी जायती जबाबदारी आसली. जावं ती आमच्या इस्कॉलाची, जावं कॉलेजीची, जावं बिस्पाच्या घरान तो वावर करतालो. थंयसरूय कमिटीन तो आसलो एडमिनिस्ट्रेटर म्हूण कसो आसलो. थंयसरूय ताणें जायतो बरो वावर केलो आनी हो जायतो वावरान बुडलेलो आसतना आमच्या फिरगोजकारांक ताणें केन्नाच सांडूंक ना. सगल्यांक मोगान एकवटान ताणें लेखली. आपल्या बऱ्या उतरां वरवीं ताणें जायत्या जाणांची काळजां जिखली. जाता ते भाशेन जायतो बरो वावर आपले एकमतीन ताणें केलो आनी आमची फिरगोज ताणें गिरेस्त केली. ह्या ताच्या देण्या खातीर आमी बापाक दिनवाजता. फादराक देवान जायत्या गुणांनी बोल्ला. जायते गूण शेगूण ताचे आमी पळयल्यात. अदीक करून ताचो बरोवपाचो गूण, बरें बरोवप करून, बरे प्रोग्राम हांगासर आयोजीत करून जायतें बरेंपण हे फिरगोजेन ताणें केली. ही फिरगोज म्हज्यान म्हणूंक जाता पाद्रे आवे मारियान जिवाळ केली आनी आज ताचे फेरवल आमी ताका हें करता तेन्ना निमाणो आदेवस आमी ताका दिता तेन्ना आमचे फिरगोजेन सावन बागयोन मातेओस आजोसी फिरगोजेन तो वेता. थंयसरूय आमी ताका बरें आवडयता. जो बरो वावर ताणें 8 वर्सां हे माजोडेच्या गांवांत केलो, तोच बरो वावर थंयसरूय तो करतलो.
सगल्या फिरगोसकारांच्या नांवान, आमच्या मॉडरेटराच्या नांवान, सगल्या असोसिएशनांच्या नांवान पाद्रे आवे मरिया तुका काळजांत हांव देव बरें करूं. देवान तुजेर, तुज्या मुणयारपणाचेर आपलो आशिर्वाद बेसावा घालची. आमची मागणी सदांच तुका आसतली. तुज्या बऱ्या वावरा खातीर आमच्या मागण्यांत तूं आसतले. देवाचो पोट आशिर्वाद बेसावा आमी तुका आवडेता आनी सगलें बरें देवा कडेन आमी तुजेर मागता. देव बरें करूं. देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं. देव बरें करूं फादर विलियम. खऱ्यांनीच फादर, तुजे उपकार, तुजें बरेंपण आमच्यान बांदूंक जावचें ना. इतलो मोग आनी इतलें बरेंपण तुवें आमच्या जिवितान वोंपून दिलां. देखून आनी एकदां सगल्या माजोडकाराच्या नांवान तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडली तुजी यात्रा बरी जावंक, बरें जिवीत आनी लांबाक तुका फावो जावंक आमी मागता. ह्या वेळार सगळीं वेचे पयलीं सरळ तुज्या काळजांतलें आमी आमच्या कानार आयकूंक सोदता. सो तुजीं 2 उतरां आमच्या कानार तुवें ह्या वेळार सादोवचीं. वाचलें जातलें. फादर विलियम म्हजो पातकूर, जॉन गोन्साल्वीस आमच्या गवळीक फिरगोस सभेचो मॉडरेटर, पावनो आनी भयणीनो, 8 वर्सां हे फिरगोशेंत म्हजीच फिरगोस जाल्ले भशेन वावर केले उपरांत आतां आजोसी सांत मातेवाचे फिरगोशेंत म्हजी नेमणूक जाल्या. आमचें माजोड्डेचें नोकेत्र फिरगोसपत्र, ताचेर जें कितें म्हाका ह्या 8 वर्सांच्या काळांत भोगलां तें सगलें कागदाचेर घातलेलें आसा. आनी ताका टायटल दिला सरळ काळजांतावन, स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट. तुमी चुकयनासतना तें वाचचें. तातूंत हांवें खरेपणी जें कितें म्हाका हे फिरगोजेन भोगलां तें हांवें थंयसर बरयलां. माजोड्डेचें नोकेत्र आमचें फिरगोसपत्र हो अंक म्हजे खातीर भेटयला आनी ह्या संपादक समितीच्या वांगड्यांनी जायतो बरो वावर केला आनी जायते लागीं बरोवपा मागलीं आनी भशेन हो अंक सोबयला. हांव ह्या समितीच्या वांगड्यांक ब्रिसिला फेर्नांदीस, मॅरिलीन कार्वाल, पियेदाद तांकां दिनवासता आनी तेच भशेन नेलिया पेरेरा हे समितींत आसा. ह्या कावड डिजायनाचेर म्हजोच फोटो तेणें एके भशेन आर्ट केला आनी ह्या फिरगोसपत्रांत जे लेख आसात ते तुमी वाचचे. जायतीं जाणां वाचिनात, तांकां पासून ते वाचूंक एके भशेन सांगचें, कित्याक जायतो वावर हें कोत्ता आसतना पडटा आनी तें वाचीत जाल्यार मनाचेर उजवाडूय पडूंक शकता. ह्या 8 वर्सांच्या काळांत हांगासर तुमी म्हाका तुमचोच कसो घेतलो आनी ह्या पासत हांगासर खुशालकायेन हो काळ सारूंक आनी प्रमाणीकपणान हो वावर करूंक सोंपें जालें. जेन्ना आमकां यादनिकांक फिरगोसकारां आपली कशीं घेतात, जावं आपलो भाव, जावं आपलो बापूय, जावं आपलो इश्ट, हे भशेन जेन्ना घेतात तेन्ना सगलो वावर करूंक, आपणाचोच वावर कसो करूंक एक वातावरण, एक एटमॉस्फियर तयार जाता. तें वातावरण हांगासर रचून आयलें आनी हो वावर करूंक म्हाका एके भशेन बरो सहयोग आनी संदी मेळ्ळी. ह्याय पासत हांव सगल्या माजोड्डेच्या फिरगोसकारांक देव बरें करूं म्हणटा.
आव्हानां चॅलेंजीस आसतातूच आनी जर आव्हानां नात जाल्यार वावर शार्ती पावना जाय ते भाशेन वचूंक जायना. आव्हानां गरजेचीं. आव्हानां एके भाशेन इंग्लिशीन आमी म्हणटा स्टेपींग स्टोन्स, तांचे वरवीं आमच्यान फुडें वचूंक जाता. आव्हानां जर नासलीं जाल्यार जिवीत शेळमोडें जावपाचें. देखून आव्हानां एकदम गरजेचीं. हांगासर वावर करता आसतना तुमचो मोग, तुमचो मोयपास, तुमचें बरें उतर, हांसतें मुखामळ सगळें हांवें भोगलां आनी जाय तो येस म्हाका मेळना. ह्या येसाच्या नादार आसतना हांव देवाक दिनवासता आर्गां दितां, कित्याक हे फिरगोजेंत म्हजी नेमणूक जाली आनी तुमचे वरवीं म्हजी वाड जाली. हांव जायतें शिकलों. शिकयता आसतना आमी अदीक शिकता आनी हेंच म्हजे सवें घडलें. हे पासत तुमचे पासत सगळे पासत हांव देवाक आर्गां दितां. म्हाका बरे कूर मेळ्ळे. पयलोच कूर म्हाका बेन्सन कुलास. आमी दोगूय सांगाता आयले आनी हांगासर जायतो वावर सुरू करूंक आमी हात घालो. अदीक करून सेवादोर लिटर्जी बरी जावची ह्या वावराक आमी हात घालो आनी आमी जायतीं सुदारपां बदलपां सेवा धर्मा बाबतींत आमी चालीक लायली. ते उपरांत ताणें आमी दोगांयनी आमचे तरणाट्यांक जायतें एके भाशेन उत्तेजन दिलें. हो तरणाट्याचो जमो एके भाशेन मांडावळीर घालो. जायतीं शिबिरां केलीं आनी ह्या शिबिरां वरवीं उत्मीक आकारणी आमच्यान करूंक जाली. तरी पूण फिरगोजेची तरणाटी म्हणल्यार फकत 50-70 इतलींच न्हय. फिरगोजेची तरणाटी म्हणल्यार फिरगोजेंत आसा तितलींय तरणाटी आमच्या आकारणे वरवीं सगळ्या तरणाट्यांनी फिरगोजेंत येवंक जाय आनी हें आवय बापायचेर थारलेलें आसता. फिरगोजेंत आपल्या भुरग्यांक धाडचीं आनी हे भाशेन फिरगोजेंत ही तरणाटी फाल्यांची फुडारी ही आकारणी तांकां मेळटली आनी मागीर फुडाराक जावं आमची फाब्रिकाचे समितीन, जावं कॉफ्रारियाचे समितीन, कॉफ्रीचे समितीन, जावं PPC समितीन, जावं संदेशकारां वो दुसरे संस्था आसात, तातूंत आमकां बरीं मनशां मेळटलीं, आकारणी जालोलीं मनशां मेळटलीं आनी हें सुरू जावंक जाय आमच्या तरणाट्यां वरवीं. ते उपरांत फादर मारियो आयलो. फकत 1 वर्स आनी ताका दुसरे भाशेचो जायतो वावर ताणें केलो. आमची इगोर्ज नेटोवपाचो, इगोर्जेची दुरुस्ती करपाचो वावर, जावं भाटां बेसां निटायेर घालपाक ताणें सुरू केलें. हांवें ताका म्हजो सगलो सहकार आनी गरज तेन्ना बुद्दूय दिल्या आनी ताचे वरवीं जायतें बरेंपण इगोर्जेची स्ट्रक्चर आसा तातूंत जायतें बरेंपण आयलें, सोबिताय आयली. एक मागण्याचो मनीस, देवबिरांतीचो मनीस बरे भशेन आपल्या उपशमांनी तो लोकांक शिकयतालो, समजायतालो. ताचेय पासत हांव देवाक आर्गां दितां. म्हाका तिसरो कूर मेळ्ळो फादर विलियम डिसुजा. नवोच यादनीक आनी एक नवोच यादनीक कसो उक्त्या मनाचो आनी जायतें बरेंपण ताच्या काळजांत आसलेलो मनीस. ताचे वरवीं जायतो वावर जो आमी सुरू केल्लो तो फुडें वता आनी फादर विलियमा पासत हांव देवाक दिनवासतां, देवाक आर्गां दितां. आनी जायतो लांब दीक फुडार ताका आसा. आपल्या जिवितांत सदांच बरें तें विचून काडूंक आनी बरें तें फुडें व्हरूंक आनी ताचे वरवीं तो हुशारकायेन सेरमांव सांगता. जायतें ताका सांगपाचें आसा
ते आमी ताच्या उपशमांनी हॉमिलीज करतात तातूंत आमी आयकता. जशीं वर्सां वेतलीं ते भाशेन ताच्या जिवितान ताका यादनिकी जिविताचो अणभव मेळटलो आनी दुबाव विरीत एक दीस तो एकदम पॉलिश जाल्लो यादनीक कसो आमकां फावो जातलो हातूंत इल्लोय दुबाव ना. तो एक मागणेचो मनीस आनी हे भाशेन मागण्या वरवीं आपलें सगळें बरे भाशेन मांडावळीर घालता आनी जायतें भावपण आमचे समुदायान तो भितर हाडटा. ताचेय पासत देवाक हांव आर्गां दितां, देवाक हांव दिनवासतां. हे फिरगोशेन येता आसतना ह्या 8 वर्सांच्या काळांत म्हाका आनिकूय यादनीक मेळ्ळे. दर एक यादनीक म्हाका मेळ्ळा त्या यादनिका वरवीं हांव जायतें शिकलां, तांच्या अणभवा वरवीं हांव गिरेस्त जालां आनी हे भाशेन तांचेय पासत फादर मार्टीन गॉमिस, फादर क्रिस्टीन फेर्नांदीस, फादर मार्टीन दोराद आनी फादर नेल्सन क्रिस्त कुलास ऑन द स्टाफ म्हूण कशें ते जरी आयले तांचे वरवीं आमची समुदाय मजबूत जाली आनी तातूंतल्यान एक बरी देख आमच्यान सगल्यांक फिरगोसकारांक दिवंक आमकां संद मेळ्ळी. तुमचे पासत म्हज्या भावा भयणी पासत फिरगोजेंत आसलेल्या सगल्या पासत हांव देवाक आर्गां दितां. तुमी सदांच आमचो हुस्को केलो. घरांत केन्ना बरें रांदलां जाल्यार आमकां धाडून दिलें. तुमच्या पोरसांत कितेंय पिकलां जाल्यार कसलेंय फळ आमचो उगडास केलो. फिरगोजेन उदारपणान जायतीं जाणां आपली सेवा दिवंक लागलीं आनी भाशेन जायतें बरेंपण जें तुमच्यांत आसलें तें तुमी आमचे खातीर आनी पवित्र सभे खातीर एके भाशेन सेवेक घातलें. हेय पासत तुमकां हांव दिनवासतां, तुमकां आर्गां दितां आनी जो सहकार तुमी म्हाका दिला त्यावन दुपेट सहकार येता त्या यादनिकाक दिवचो आनी दिवंक जाय हें मागता. येता तो यादनीक फादर कांदिदू फेर्नांदीस. तो पेडणे वाठारांतलो कोरगांव गांवचो. आमी दोगूय एकाच वर्गांत शिकपी. म्हाका यादनिकी जिवितांत 30 वर्सां भरलीं, ताकाय 30 वर्सां. तो म्हज्यान 1 वर्स ल्हान. एक बरो शिस्तिवंत यादनीक. रोमा शारांत हे सेवा धर्माचें उंचलें शिकोवप ताणें केलां आनी जेन्ना हांव ओल्ड गोवा हांगासर ह्या सेवा धर्मीक केंद्राचो चिटणीस आसलो, म्हज्या उपरांत ताणें आपल्या हातांत घेतली आनी थंयसर जायतो बरो वावर ताणें केल्या उपरांत मागीर सेमिनारीन प्रोफेसर म्हूण ताणें सुट्टी सांबाळली. फादर विलियमूय ताचो स्टुडंट म्हणटच ते दोगूय एकामेकाक बेस बरें वळखतात. म्हणटच तांचें हें जोडें ह्या फिरगोशेन दुबाव मेरेन अदीक प्रगतीचीं पावलां मारतलें हातूंत बरें दुबाव ना. हांव तांकां दोगांयकूय हे फिरगोशेन बरें आवडयता आनी तुमी तांकां बरो सहकार दितली म्हूण पत्रेकून रावता. हांगासर वावर करता आसतना जें कितें म्हाका बरेंपण आयलां तें बरेंपण घेवन दुसरे फिरगोशेन हांव येतलो. पूण हांगासर वावर करतना थोड्यो आडखळी म्हाका मेळ्ळ्यो आनी ह्या आडखळीचेर जैत करून म्हाका तुमी सहकार दिलो. आडखळी जेन्ना येतात तांचे वरवीं हांव खूब शिकलां आनी आतां दुसरे फिरगोशेन घेता आसतना सितीदान पावल मारून म्हाका हो एक सोयीक मेळ्ळा. म्हणटच अमके अमके भाशेन वागलें जाल्यार अमके अमके भाशेन रिएक्शन येतलें आनी देखून सितीदान पावल मारप आनी कॉम्प्रोमायज करिनासतना जें कितें करूंक जाय तें करूंक म्हाका एके भाशेन हो सोयीक मेळटा.
सगळे बसत तुमकां हांव दिवन आसता. म्हजे लागीं एक एनवेलप दिलो. दुडू एकठांय करप हाचेर म्हजो सदांच निशेध आसता. खंयच्याय फिरकोशेंत हांव वावर करता थंयसर हांव दुडू एकठांय करून दिना. कसली कार्यावळ पासून करता आसतना हांव दुडू तो गरजेचो आसता कार्यावळ तो लोकांचेर एके भाशेन हो स्ट्रेस घालिनासतना दुसरे भाशेन कशें करूं येता तें पळयता आनी ते भाशेन आमच्यो कार्यावळी जाताल्यो. तरी पूण तुमी मोगान हे दुडू एकठांय केल्यात. ह्या दुडवांचो बरो उपयोग हांव करतलो. आमच्या इस्कॉलांत एक स्कॉलरशीप दवरूंक जाय ती दवरतलो. सालिगांवच्या सिमनारींत तांकां दुडवांची जायती गरज आनी अडचण आसता. उरलेले दुडू थंयसर धाडटलो. म्हणटच ह्या दुडवांचो तुमच्या नांवान हो बरो उपयोग जातलो हें आस्वासन हांव तुमकां दितां. आनी तुमकां आनीक एक फावट सगल्यांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी जो मोग आसा तो वाडत वचून दी. केन्नाय हांव नवी फिरगोस ओल्ड गोवा वेता त्या रस्त्यार आसा. म्हणटच ओल्ड गोवा आमी सगळीं वेतात केन्नाय भितर सरचें आनी वाटेर मेळटा तेन्ना केन्नाय जाप दिवंक उदार जावचें. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादराक देव बरें करूं म्हणटा आसतना तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर जालोल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सकाळीं फुडें उठून आमच्या पाद विगारा सोवें मोग आनी उपकारी मन दाखोवंक तुमी सगळीं वेळ काडूंक हांगा एकठांय जाली देखून तुमकां सगल्यांक कालचांतान देव बरें करूं. देवान तुमचेर आनी तुमच्या बऱ्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घाल.